भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्तय मोगाच्या भवनांनी भयणीनो, आज आयताराचो दीस क्रिसमसाचो दुसरो आयतार जावन आसा. ह्या आयताराक वांचेल जावन आसा लुका मारिफात अध्याय 9 वळ 28 जावन 37 पर्यंत. मोगाचेनो हे गडीत जाणा जावच्या पयलें ताचे 8 दिसां पयलें थंयसर कितें जालें म्हणून आमी वळखा जाय, समजा जाय. 8 दिसां पयलें हे गडीत जावच्या 8 दिसां पयलें जेजू ताच्या शिसांक सांगता, मनशा पुताक महायाजक शास्त्री मुखार आपण व्हरतले, ताका धरतले, ताका दग दितले आनी ताका दिवशी मारतले, पूण तिसऱ्या दिसा तो जिवंत जातलो. तशेंच जेजू तांकां शिकयता, कोण म्हजो पाटलाव करूंक आशेता तो सदांच आपलो खुरीस घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवन दी. जेजू तांकां सांगता, कश्ट मारिफात सोडवण संभव. त्या देखून मनशा पुताक खंडीत जावन मोरोंक आसा, रगत व्हरोंक आसा. हे सकड तांकां 8 दिसां पयलें सांगिल्ल्या उपरांती ते तांकां समजोना. ते आतां चिंतून आसात की जेजू ह्या संवसारी ताचें एक व्हडलें राज्य स्थापन करतलो. दाविदाचो पूत तो, त्या देखून दाविदाच्या सिंहासनार ताका बसूंक आसा. त्या देखून एक दीस खंडीत जावन तो राय जातलो. हे संवसारी राया विशयंत, झुजा विशयंत ते चिंतून आसात. पूण जेजून तांकां कितलें समजयल्यार तांकां समजोवणी येना मोगाचें. आमी तशेंच न्ही गे, कशें तांकां समजोना तशेंच आमकां समजलें गे. आजय मस्त जाणांनी चिंतचें आसा की आमी ह्या संवसारांत जियेता,
जेल्ल्या उपरांत एक दीस आमकां मोरोंक आसा मेल्ल्या उपरांत आमचो आत्मो सर्गी सुखाक वेता आनी तितल्यार आमचे एंड. बायबल तशें म्हणटा गे खंडीत जावन तें एक अर्दें सत म्हूण येत. कित्याक म्हळ्यार बायबल स्पश्ट रुपान आमकां सांगता कशें सोमी जेजू क्रिस्त मेलो, मेल्ल्या उपरांत पुनर्जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. तशेंच हर एक मनशाक एक दीस परत जिवंत उठोवंक आसा. एक दीस हर एकलो मनीस परत कूड घेवन परत तो ससनाच्या जिविताक ताणें वसोंक आसा. कित्याक देवाची खुशी जावन आसली. मनीस धुळीन तो केल्लो तो तशेंच देवा सांगाता जियेस ताणें म्हणून देवाची खुशी जावन आसली. पातक आयल्या उपरांत सक्कड बिगडल्या उपरांत जेजूच्या सडवणे मारिफात परतांनी आमकां थंयच भाग फावो जाला. त्या देखून जेजूचेर पातयल्ल्या हर एकल्यांक ससनीक जिविताक आमकां थंय जियोंक वचोंक आसा. कुडी समेत पुनर्जिवनपण आमी सोडूंक आसा. त्या देखूनच जेजू हें घडीत त्या तेगा शिसा मुखार दाखोवन दिता. कित्याक म्हळ्यार मुखार एक जण शिस ताच्या जिवनांत इम्पॉर्टंट जावन आसा. सुवार्ता मुखार बरी जायत जाल्यार सान पेद्रू, सान जुआंव आनी जाकोब हे तिगी जण मुख्य जावन आसा. वय मोगाचेलो त्या देखून तांकां तेगांक आपोवन व्हरून तो उभार एका गुड्यार वेता आनी थंयसर तो कित्याक वेता मागणें करूंक तो तांकां आपोवन व्हरता. आनी थंयसर ते 4 जण बसून मागणें करन आसतना कितें तें आमी पळयता. जेजूचे मुखामोळ सक्कड फरजळटा आनी त्या उजवाडांत इतलें धोवे जाता. तो फरजळ हे थेग शिस थंयसर पळयतात. निसायकी मोगाचें न्हू हांगा आमकां हित शिकोवण जावन आसा. केदळा कोण मागण्यांत जे देवा थंय एकवटता तसल्याचें जिवीत परजळटा. कोण मागण्यांत सदांनीत मागण्यांत तिरासणेन मागता ताच्या जिवितांत संतोष मेळोवंक येता. वय मोगाचेनो हांवें म्हज्या जिवनांत मस्तू जाणांक पळयलां. थोड्यांक खऱ्यापणी मागच्या मनशांक पळयलां. खंडीत जावन तांचें मागणें इतलें पावरफूल आसता की तांणी मागलें सक्कड मेळटा. तांचें तोंड केदाळे परजळीक आमकां पळोवंक मेळटा. तांच्या जिवनाचो संतोष आमकां पळोवंक मेळटा. निरास मस्तू उणें तसल्या मनशां थंय ते वय मोगाचें न्हू कोण देवाचे थंय एकवटता मागण्याच्या स्पिरितांत एकवटता ताचे मुखामोळ सक्कड परजळटा. त्या देखून आमी सदांनीत मागणें करीत जाय. हें सक्कड पळयल्लें पेद्रू कितें सांगचें म्हणून ताका गुंतला. एका दिसांनी तोय तांचें तोंड उक्तें कर म्हणटा आमी हांगाच रावया सोम्या. हांगा रावचें आमकां कितलें बरें. वय मोगाचें कोण देवा थंय एकवटता. त्या सान पेद्रूक त्या शिसांक ते दळा हेवनली एक्सपिरियन्स म्हणटा. सर्गाचें तें संतोष कितें म्हणून कळीत जालें. तें दर्शन तांकां मेळ्ळें म्हूण येत. त्या संतोषान ताका कितें सांगचें म्हणून गुंतना तो म्हणटा आमी हांगाच रावया. हांगाच कितलें सूख आसा. निजायकी मोगाचें न्हू कोण जेजू सोबे आसा ताच्या जिवनांत तसलेंच सूख आसता. आनी आमकां तें सूख एक दीस खंडीत मेळटलें म्हणलें आमकां बरोवसो आसा. वय मोगाचें न्हू
त्या रुपांतराच्या दृश्यांत आमकां पळोवंक मेळटात दोग मनीस थंयसर. एक जावन आसा मोइसे आनी एक जावन आसा एलिया प्रवादी. मोइसेन देवाचे 10 उपदेश इस्रायल परचेक बरपी रूपान दिले आनी एलिया प्रवादीन देवाचे उतर तांच्या काळजांनी अजापा मुखांतर दाखयले. वय हे दोगी वर्ते मनीस संवसारी दृश्टेंत जर आमी तांकां पळोवन जाल्यार खंडे जावन ते संवसाराक मेल्यात, पूण देवाक ते मरोंक नात. कित्याक त्या दर्शनांत आमकां पळोवंक मेळटा आमची जिवीत ते थंयसर दर्शनांत पळोवंक मेळटात. सान पेद्रू वळखता, दोगांकी वळखता आनी जेजू कडेन सांगता आमी 3 तंबू मारया, एक एलियाक, एक मोइसेक आनी एक आमकां. वय मोगाच्यानो ताणें त्या दर्शनांत जिव्या मनशांक पळयले. खंडी जावन आमकांय तो विश्वास आसा जाय. आमी एक जिविताच्या त्या जिवनांत आमी एक दीस पावतल्या. सजनाच्या सजनाक सोम्या सोवे आमकां जियोंक आसा. सोम्याच्या पुनर्जीवनपणांत आमकां एक दीस वांटिली जावंक आसा. आमकांय तें परजळीक धवें वस्त्र न्हेसोवन सर्गी सदां काळ जियोंक आसा. मोगाच्यानो हेंच आमकां ह्या दर्शना मुखांतर आमकां दाखोवन दिता. धवळ बापाचो आवाज ती आयकतात. हो म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयकया म्हणून एक आवाज ती आयकतात. वय मोगाच्यानो देव सांगता, जेजू कितें सांगता तें तुमी आयका जाय आनी कितें तो सांगता ताचें पालन तुमी करी जाय. आज मनीस देवाच्या उतराक, जेजून सांगिल्ल्या त्या उतराक कितलें पातयेता. कितलीं जाणां जेजून सांगिल्ल्या परी सोलोवंक आशेतात. सगळ्या संवसारांत थोडे पडी आमकां पळोवंक मेळटा कितलीं जाणां जेजूकच इन्कार करतात, जेजूच्या उतरांक वायट उलयतात. कितलीं जाणां सैतानाची उतरां आयकून जेजूच्या विरुद्ध उलोवचें आमकां आयकूंक मेळटा. वय मोगाच्यानो सर्गीचो बाप सांगता, तो म्हजो हो म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. जर कोण जेजूक आयकता ताचें जीवन बदलाता. तर मोगाच्यानो मागण्याच्या स्पिरितान बरोवन आमी परजळीक जाया. ते सर्गींचे आनंद आनी संतोष आमच्या काळजांत आमी घेवया आनी जेजून सांगिल्ल्या परी जियोंक आमी सदांच आयती जाया. असो संदेश आज आमकां दिला. त्या देखून आमी एक दीस सर्गींच्या राजान पुनर्जीवन जावन, कुडी समेत पुनर्जीवन जावन जेजू सवे आमी त्या नव्या आकाश आनी नव्या पृथ्वींत ससनाक जियोंक वेतल्या म्हणल्यार बरोवशान मुखार या. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आतां आमी गायनान भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकवया. सौम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिवितान स्वादीक तुजी दैवीक उतरां गाजता सर्गांनी संवसारांत. तुजो जीव सौम्याची वळवी कांता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रचनेक म्हाका उंच बाळटा, वैभव ताचो प्रगट जाता.
म्हजो जीव सोम्याची वणवी गाता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रसले म्हाका उंच मारता, वैभव ताचो प्रगट जाता. सगळी सृष्टी तुका गायता, महिमा तुजी वर्णिता. अंतराळ पाताळ सरना वाढता, आनंद सोम्या तुजो गाजता. म्हजो जीव सोम्याची वणवी गाता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रसले म्हाका उंच मारता, वैभव ताचो प्रगट जाता. म्हजो जीव सोम्याची वणवी गाता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रसने म्हाका उंच मारता, वैभव ताचो प्रगट जाता. वैभव ताचो प्रगट जाता. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, सुमार 3 वर्सां तावन म्हज्या घोवातावन हांव सपरेट आशिल्लें आनी आमचे मदें जायते मिसअंडरस्टँडींग आनी झगडे आशिल्ले. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी सकाळीं दनपारां आनी सांजेर युट्यूबारांच्या मागण्यांत कळनासतना हांव भाग घेतलें आनी देवा लागीं मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां 3 वर्सां उपरांत म्हजो घोव फाटीं आयिल्लो आनी आमच्या मदें संबंद आतां बरो जालो. ह्या देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 50 वर्स 15. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. एक बहीण UK थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, हांगासर UKंत म्हाका एक एग्जाम बरोवंक आशिल्लें आनी त्या एग्जामांत म्हाका बरे रिजल्ट मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां काण घेवन कळनासतना हांव उसारण मागतलें. विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7, फिलिपियन चॅप्टर 4 वर्स 13 आनी हिब्रूज चॅप्टर 13 वर्स 6 आनी तशेंच आयजाया 41 वर्स 10 कळनासतना हांव उसारण मागतलें आनी म्हज्या एग्जामाक हांव प्रिपरेशन करनासलें. देवाच्या कृपेन बऱ्या मार्क्सान हांव पास जालां. आतां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. जर्माया चॅप्टर 33 वर्स 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुका सांगतलो. आता आमी कीर्तन 1 उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकोवया. Psalm chapter 1. जो मनीस खोट्याचे बुद्धी प्रमाणे चलना, पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगाता बसना, बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा, तो भागी. तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. तो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच पावना. जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता. पूण खोटे मनीस तशे न्हय. ते वाऱ्यार उगोवन वेतात त्या पोला बरी. देखून जडतेच्या वेळार खोट्यांक आसचो ना थारो आनी नितीवंताचे सभेत पातक्यांक आसचो ना जागो. कित्याक नितीवंताची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण खोट्यांची वाट नासाक पावयता. प्रेज द लॉर्ड. शारल म्हणली एक बहीण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा, हांव आनी म्हजो घोव भुरग्यां खातीर प्लॅन करून आशिल्ले तेन्ना सडनली म्हाका ब्लिडींग स्टार्ट जालें आनी आमी डॉक्टराक कन्सल्ट केलें आनी डॉक्टरान सांगलें ओव्हरीन ट्युमर आसा म्हणून. त्या वेळार आमी मस्त भियेलीं आनी आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां काण घेवन कळनासतना आमी कुटुंबा समेत मागून आशिल्ल्या.
आणि आता ऑपरेशन जालें म्हजें आनी ऑपरेशनाचे सगळे प्रोसिजर स्मूथली जाले आनी हांव आतां संपूर्ण तरान गूण जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 30 वर्स 17 हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे घाय बरें करतलो उलयता तो सर्वेस्पोर. एक भाव ताच्या भावाच्या पुताच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कुशी व्हरता. तो म्हणटा म्हज्या भावाचो पूत शिप्पार काम करतलो आनी एक पटी तो पाटी आयिल्ल्या उपरांत ताका परत्यान शिप्पार वचूंक जालें ना. जायते ताणें प्रयत्न केलें तरी त्या कंपनींतल्यान परत्यान ताका कॉल आयलें ना. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी देवान ताचेर दया दाखोवचे खातीर आमी मागूंक विनंती केली आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसारून मागतले. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां तो परत्यान शिप्पार पाटी कामाक गेला देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 10 पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालूंक लागतीत, पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना आनी म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सर्वेस्पोर. प्रार्थुया. सर्गेंच्या आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताक उभार गुड्यार रुपांतरण तुवें केलें आनी हो बरवोसो शिसांक तुवें दिलोय. एक दीस आमी सोमेस्त पुनर्जीवन जावन ससनाच्या ससनाक परजळीक जावन तुजे मुखार आमी जेतल्या. त्या खातीर जेजून सांगिल्लें उतरां आमी आयका जय म्हणून तुजो ताळो आमकां सांगता. हे सुमया जेजू, तुवें सांगिल्लीं ती उतरां सर एक दीस आमी आयकता. सदां न्हीत ती काळजान आमच्या व्हरोवन त्या प्रकार चलोवंक आमकां कृपा दी सुमया. सर्गींच्या बापा, सदांच तुज्या पवित्र आत्म्याक आमकां धाड. जेजून सांगिल्लीं उतरां पवित्र आत्म्या वरवीं समजोवंक आनी तें आमच्या जिवनांत लागू करूंक आमकां कृपा आनी आदार दी. विशेश तरान आज आमी हर एका कुटुंबा खातीर मागता. कुटुंबांत सदांच मागण्याचो स्पिरीत सडय. तांकां तुज्या आशिर्वादांनी देण्यांनी भर. आमच्या भुरग्यांक जाणवाय आनी बरेंपण लाभाशें कर. हर एका रितीन तांचें जीवन नंदन कर म्हणून तुजे कडेन परतून मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मोगाचेनो आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. आ लेडी ऑफ फातिमा चर्च अंबरनाथ मांडून हाडटा कारिज्माची विशेष रितीर मार्चाची 16 तारीख म्हणजे आज सकाळीच्या 10 वरांतावन सांजेच्या 4:30 वरां पर्यंत फादर मॅक्सिम डिसिल्वा, ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मेसी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. आर्गां वाखाणी, शिकोवण, मिसाचें बलिदान, पवित्र सक्रामेंताचें विशेष आराधन त्या सुवातेर मांडून हाडलां. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया, सोम्याची दैवीक आशिर्वादां जोड घेवया. आयिल्ल्या सर्व भक्तिकांक दनपाराच्या जेवणाची वेवस्था आसा. ताबोर रेसिडेन्शियल रिट्रीट प्राचीत काळाची विशेष वस्ते रितीर ताबोर आश्रम कल्याण हांगासर आज सांजेर 4 वरांर सुरू जातली. आज सांजेर 4 वरांर सुरू जाल्ली ही रितीर बुधवारा दनपारा 2 वरां पर्यंत आसतली. डेलिव्हरन्स आनी तशेंच पवित्र आत्म्याच्या बर्ते खातीर विशेष मागणे आसतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया, सोम्याची दैवीक आशिर्वादां जोड घेवया. आ लेडी ऑफ अझम्पशन चर्च कांदिवली वेस्ट मांडून हाडटा मार्चच्या 19 आनी 20 तारखेर प्राचीत काळाची विशेष रितीर सांजेच्या 7:30 तावन 9:30 वरां पर्यंत ही रितीर आसतली. ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया आनी ह्या प्राचीत काळार देवाची कृपा आनी ताची दया जोड घेवया. चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ब्रेस्ताराचे विशेष मागणे ह्याच ब्रेस्तारा 20 तारखेर मांडून हाडला. सांजेच्या 4 वरां थावन 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत भायर दवरून विनवणेचे मागणे आसतले. 6:30 थावन 7 वरार मीस, 7 थावन 9 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंताचे विशेष आराधन. प्रत्येक थरान सुटके खातीर विशेष मागणे आसतले. याजक आनी डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसा. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया, सोम्याची विशेष आशिर्वादां जोड घेवया. तशेंच मोगाचेनो
चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट मांडून हाडटा मार्चाच्या 21 आनी 22 तारीखेर मार्चाच्या 21 आनी 22 सांजेच्या 6 वरांतून 9:30 वरां पर्यंत एक विशेष वर्ती आउटरीच फादर मॅथ्यू एलेवंकल, ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम त्या दोनूय दिसा त्या सुवातेर हजर आसतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक आशिर्वादां ह्या आउटरीच्या द्वारे अनुभव करया. डिवायन मर्सी कोंकणी कॅरिझमॅटीक ग्रुप बँड्रा ईस्ट आनी तशेंच कॅथलीक कॅरिझमॅटीक रिन्युअल मुंबय सांगता मेळून मांडून हाडटा अंकोरा टू बी एन अँकर ऑफ होप मार्चाच्या 20 आनी 3 तारीखेर सांजेच्या 6 वरांतून 10 वरां पर्यंत. YU4C मुंबय तांचे गॉस्पल बँड त्या सुवातेर हजर आसतले. संगीताच्या नादासवे जेजूक महिमेची गितां. ब्रदर प्रकाश आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम आनी इतर याजक त्या सुवातेर हजर आसतले. आपूर बायसो अवकाश हरिएका तरणाट्याक चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट हांगासर इस्कॉलाच्या मैदानाचेर ही मांडवळ आसा केल्या. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सोम्याची दैवीक आशिर्वादां आनी ताची गूण करची सकत ह्या युवजनाच्या रितीद्वारे आमी जोड घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक सबार तेंपातावन सारकें काम नातलें, ताका एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसारून मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या पुताक एक बरें काम मेळ्ळां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घां दितां. जकराया चॅप्टर 2:9 हांव जातलो तांचे भोंवती एक उज्याचो पागोर उलयता तो सर्वेस्पर आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. परपेच्युआ फुटाडो म्हणली एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या 2 बरेपणा खातीर देवाक अर्घां दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या गोवाच्या कामाचें प्रमोशन सबार तेंपातावन पेंडींग आसलें आनी ताका प्रमोशन मेळ्ळां नासलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी देवान ताचेर दया दाखोवचे खातीर हांवें मागणें करून विनंती केली आनी डिवायन मर्सी पंगडान दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसारून मागतली. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या घोवाक प्रमोशन मेळ्ळां. तशेंच म्हजी एक आई सर्जरी जावंक आसली आनी ते सर्जरी सक्सेसफूल जावचे खातीर हांव सदांच मागतलें. देवाचे कृपेन म्हज्या दोळ्याची सर्जरी आतां बऱ्या तरेन जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घां दितां. जोशुआ चॅप्टर 1:3 हांवें मोइजेक बसयल्ले प्रमाणे तुमी पांय दवरतात ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या 2 बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक USA सुमार 1 वर्सांतून काम नासलें. ताका एक बरें काम मेळचे खातीर हांव सदांच मागून आसलें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना मागतलें. देवाच्या कृपेन म्हज्या पुताक थंयसर एक बरें काम मेळ्ळें देखून हांव धन्य देवाक अर्घां दितां. तशेंच म्हज्या पुताचें एक कार एक्सिडेंट जाल्लें USAंत आनी त्या देखून ताजे कोर्टांत केस चलतली. तो लॉयरान आमकां सांगलें की ताजें केस जाल्ल्या उपरांत ताका डिपोर्टेशन आसतलें आनी ताका USA रावंक जावचें ना, इंडिया पाटी वचचें पडटलें म्हणून. त्या वेळार हांव सदांच दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत म्हज्या पुता खातीर कळनासतना मागतलें. देवाच्या कृपेन ताचें कोर्ट केस सॉल्व जालें आनी डिपोर्टेशन ताचें जालें ना. तो आतांय USA बऱ्या कामार आसा देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्घां दितां. साम चॅप्टर 32:8 हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बुद्ध दितलो. एक भयण तिच्या आवयच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या मम्मीची भलायकी मस्त पाड जाल्ली आनी ताका हांवें डॉक्टरा लागीं आपोवन व्हेलें आनी ट्रिटमेंट करूंक ट्राय केलें. पूण कितले ट्रिटमेंट केले रे ते खंयचीय वखदां म्हज्या मम्मीक लागनातली आनी ताची भलायकी दिसान दीस पाड जावन येतली. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां आमी कुटुंबा समेत कळनासतना मागतलें हांव. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां म्हजी मम्मीची भलायकी बरी जाल्या देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्घां दितां. जफनाया चॅप्टर 3:18 हांव तुजें निर्भाग पयस करतलो, ताची लज तुका आनीक बगूंक पडची ना.